नमस्कार, हांव आसा आतां गुड्डेमळ जंक्शनाचेर आसा। तुमी म्हाजे फाटल्यान पळयता तो जी गाडी येता ते सायडीन दाबाळ रोड गेला। ह्या सायडीन तुमी पळयता हो जो आसा हो आंबे उदक ते काले रोड गेला आनी हो सावड्डेसान येयल्लो आसा हो फाटलो रोड। सांगपाचो विशय म्हणजे इतलोच की हांगा आमकां अशें दिसून येयलें की बरेच दीस जाले ह्या 3 रस्त्याचेर मदींच खडी पडलेली आसा, तशेंच माती पडलेली आसा आनी जेणे करून जे दाबाळ सायडीच्यान जे लोक येतात तांकां हांगसर एक मोठो त्रास जाता। कारण जेन्ना वॉल्त मारपाक येता तेन्ना ह्या शेकऱ्याचेर समज गाडयेचो टायर पडलो जाल्यार थंय स्लीप जाता। आनी तशेंच ह्या सायडीच्यान खुबशे लोक ट्युरिस्ट जे आसा हे दुधसागर वॉटरफॉल आसा थंय वयता आनी तांकां ह्या रस्त्याची अनुभव नासल्या कारणान ते स्पिडीन सकल्यान येतात आनी हांगा पावले म्हणटकीर जेन्ना ह्या खडयेचेर तेंचो टायर चडटा तेन्ना तेंची बायक जी आसा ही स्लीप जावन पडटा। खुबशे जाण ह्या दिसा हांगसर पडलेले आसा अशी म्हायती मेळून येयल्ली आसा। सो आमी आयज पळोवपा खातीर मुद्दम येयल्ले, कारण हांगसर कशें सिच्युएशन आसा तें पळयलें जाल्यार मोठे मोठे खडयेचे फातर आसा, तशेंच शेकरो आसा, माती आसा। सो बेगिना बेगीन हेजेर PWDन खंय तरी लक्ष घालून ती सगळें निवळ करून उडोवपाची गरज आसा। सो तुमी पळयत रावा। आवाज तुमचो आमचो आनंदी सावंत देसाय, सावड्डे।